नाल्यार मागीर का हें कट करपाचें ना सोडपाचें कट करप ना हें सोडपाचें आनी पयलीं हार घालया न्हू हय हय येता गंमत जालें रे येता गंमत एकाच मागया बरं एकाच मागया हय देखी ओदी आणि एक झाले गुजरात त्यांचे झाले क्लिअर त्यांचेच झाले या दिगो वर लायला बरोबर रेस्ट्रिक्ट कर portalo porta to pasen Petil. On side च्या पहिले ऑन कर किती ऑन कर सेफ्टी खातीर ॲडिशनल घातलं त्यांनी Yes sir. इन केस लाईनमन डांबावर चालता पळय तर मग तेका शॉक लागता ना हय हय झालं ना ये ठीक कळलं चल या कशी ये साईड घेऊया अशी अशें हाय अशी राव या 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 तुम्ही राव या तुम्ही धर सोडा ये धर करू मारे ऑन कर हां ये स्विच ऑन खाली वयर वयर सकल हां वयर वयर असं नाही असं हां भाग देऊन राव अशें राव तुम्ही राव सगळे होतं सर मुखार मुखार एक उमेदीची गजाल म्हटल्यार सोलार सिस्टम हो खूब फावटी आमी पळयता की सोलार एनर्जी आमी फुडें व्हरपाक जाय जावं रिन्युएबल एनर्जी आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी तेजो एक पयलो पावंडो म्हणटा तो मारलेलो आसा आमचो मंगेश कुट्टीकर बाबान कित्याक आयज तेणें हावज होल्ड सोलार सिस्टम हो आयज आपणाच्या घराक इम्प्लिमेंट केल्लो आसा आमी पळयता की मंगेश कुट्टीकर आनी तेजी फॅमिली प्रत्येक वेळा ते कितें ना कितें म्हटल्यार जे रिन्युएबली काम करपाचे एग्रीकल्चर क्षेत्रांत आपणाचो जो हातभार लायिल्लो आसा आनी तितून आमी पळयता सांद्रे मतदारसंघाचो पयलो असो सोलार सिस्टम इम्प्लिमेंटेशन करपाक तेणें फुडाकार घेतलो आनी आपणाचो एंटायर सोलार जो सिस्टम आसा तो कन्वर्ट करून घेतलेलो आसा एक तांकां आनी तेंच्या कुटुंबाक शुभेच्छा दिवपाक सोदता तशेंच अशें फुडें वचून आमचे कोणी गोंयकार सोलार सिस्टम इम्प्लिमेंटेशन करतले ना तांकांय आमचोय हातभार लागतलो डिपार्टमेंटाचो हातभार लागतलो जे करून आमी एक पळयता की रिन्युएबल एनर्जी कशी आमी प्रमोट करपाक शकतले कित्याक सोलार आतां एका ऑलरेडी पॅनल येयला 5 केवीचो एका सिस्टम घातलेलो आसा आनी तो सिस्टमाचेर तांकां रिबीट बसून मेळटलो म्हणल्यार जो सरकारा कडल्यान रिबीट आसा तोय ताका मेळटलो आफ्टर 1 year इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे थ्रू सो हो जो प्रोसेस आसा हो प्रोसेस तुमकां कसो करपाचो कितें करपाचो तो तुमकां तेंचो जो कोणान बसयला सोलार घर म्हणून ते तुमकां सारको सांगतलो पण एक खूब खुशेची गजाल ती म्हणजे तेंच्यांनी एक सुरवात केल्ली आसा ती आमच्या बाकीच्या घरांनी आनी बाकीच्या हावज होल्ड्स जावं कमर्शियल हितून सोलार सिस्टम आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय गोंय राज्य जे आसा ते खूब कमी प्रमाणात सोलार जनरेट करता आनी हें आमकां समज वाडयतलें जाल्यार प्रत्येक जाणांनी आपणान जावन इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा
सरकारानूय इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा, जे करून ही सोलार जावं रिन्युएबल एनर्जी जी आसा हेका प्रोत्साहन हे प्रत्येक कडल्यान मेळटले. दुसरे स्टेटींनी तुमी पळयला आसतले व्हडले व्हडले सोलार पॅनल्स तेंचे इम्प्लिमेंटेशन आसा, गव्हर्मेंट जावं प्रायव्हेट सेक्टरान सगळे कडेन तांकां एक हाय लेवलाचेर इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें आसा. सो गोंय राज्याचे आमच्या लोकांनी जो हातभार लावन आमी स्वता जावन हे कशें इम्प्लिमेंट करूंक शकता आनी तितून आमकांय स्वता फायदो मेळटलो, तेकाय फायदो मेळटलो. ताका ऑलमोस्ट 3,500 सुमार बिल येता म्हयन्याचे, सो ते बिलाचोय ताका लाभ मेळटलो. सो हे तुमकां मंगेशूय सांगतलो. सो परत एकदां मंगेश कुट्टीकर आनी तेंचे एंटायर फॅमिलीक शुभेच्छा. आनी अशेंच म्हणल्यार एवरी टायम तो फुडाकार घेता कितें ना कितें करपाक लागून, आनी ताका फुडाकार घेवपाक तेजो लाभ जो आसा तांकांय मेळटलो आनी समाजाक म्हणल्यार आमच्या क्षेत्राच्या सानंद्री मतदारसंघाच्या लोकांकूय मेळटलो. थँक्यू. मंगेश मागता मंगेशा कडेन की तेणेन 2 उतरां सांगची म्हणून. आयज सर येयल्लो आमचे हे सोलर पावराचे इनॉग्रेशन करपाक, थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचो सोलर घरचे टेक्निशियन आमचे जे ओनर आहा तो हांगा येयल्लो आसा आनी सगळे आमी जमिल्ले आमचे फॅमिली आनी आमचे गांवबाब. हांव हे म्हाजे हे कित्याक हांवें स्टार्ट केलें सोलर पावर घालपाक, कित्याक आमच्या गोंयांत आमचे लायट जनरेट जायना, ती भायली हाडची पडटा आनी आमी आउटसायड जे इस्टेट आसात तेंच्या कडचेर डिपेंड आसा. त्या खातीर आमी ही सोलर पावर हांवें घातलो कित्याक आमकां फायदो आहा केन्नाय. आनी आमकां ह्या जे प्लेसीर हांव रावता हिंगा भरपूर वत आसा आनी हे वता खातीर म्हाका 2 फायदो आहा. घरांत भितर गरमी जायना आनी हेजो एक फायदो आहा. त्या खातीर हांवें आमकां बील भरपूर येतालें 3,500, त्या खातीर हांवें सोलर पावर यूज केलो, हे आमचे घातलो आनी आमकां गोवा गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हे ऑलमोस्ट 1.5 लाख आमकां सबसिडी मेळटा. आनी ते चड आसा स्टार्टिंगसून टील मिडल बसपाक तेणी जे चड ते आमकां रिस्पॉन्स दिले, तेणी सपोर्ट आसा ते सगळे दिले. बेसिकली यांचे सिस्टम आहा ते 5 किलोवॅट सिस्टम आहा. नॉर्मली जनरेट करता 20 किलोवॅट पर 20 युनिट पर डे. ह्या सिस्टमाक मंथली जाता 600 युनिट जनरेट जाता. यांचे इलेक्ट्रिसिटी बिल पुरे टोटली झिरो जावन तांकां आनी बी आफ्टर 1 इयर पेबॅक जातले अशी हे सिस्टमाची ह्या. तर ह्या सगळ्यान इन केस तांकां इन्क्रीज बी करपाक पडटले. आतां इन केस 6 म्हयन्यान तांकां जनरेशन कन्जम्पशन चड जातलें तर तांकां पॅनल बी ॲड करपाक आमी प्रोविजन दवरला अशें. थँक्यू. थँक्यू. दाखय दाखय. चहा पिवा.